अनितीच्या कारभाऱ्याची ओपार सांगलेलो जेजू ते ओपारीतावन विविध संदेश आमकां मोडून दिता. ओपारींतल्या अनितीच्या कारभाऱ्यान आपल्या अनितीच्या शाणेपणान इश्ट जोडून घेवंक पळयलें आनी आपणाक कामातावन काडलेल्या वेळार आपली भद्रती जोडूंक चिंतलें. जेजू मात्र ही संवसारीक गजाल सासनाच्या गजालींक लागीं करून तुमचे संवसारीक ग्रेस्तकाये मुखांत्र सासनाच्या बिडारांत स्वागत करतले तसले इश्ट जोडून घेवंक उलो दिता. हें मात्र अनितीन बिलकुल साध्य ना, तें ताची मुखलीं उतरां स्पश्ट करतात. शिसपण जिवच्यांनी ल्हान ल्हान संगतींनी सयत विश्वासीपणी वावुरचें भोव गरजेचें जाता. संवसारीक गजाली सर्गींच्या राजाच्या गजालींक तुलन केल्यार ल्हानच सय. दिसपडत्या संवसारीक गजालींनी विश्वासपण आनी पातयेनेची जाल्ल्या करीत सर्गींच्या गजालींनी विश्वासी आनी पातयेणीची जावंक सादना. संवसारीक गजालींतय पाटलाव्यांचो मनोभाव सर्गी राजाच्या गजालींतय तांचो मनोभाव व्यक्त करतात. संवसारीक ग्रेस्तकायेची भोव प्रामाणीकपणान जोगासानेन नितीन विश्वासान पातयेनेची जावन यकीनपणान आनी जबाबदारीन चलावन करची आनी आपणा आदीन कारभारपणा खातीर दिल्ली पेल्याची ग्रेस्तकाय सयत हेच रितीन व्हडा विश्वासान आनी पातयेनेन चलावन करची. सर्गींचे उंचले ग्रेस्तकायेचे चालवण ती कारभारपणाक पात्र जातात. भितरल्यान दुडवाक लोबदोन भायल्यान नितीवन म्हूण दाखोवप्यांचें अंतस्कर्ण देव जाणा आनी हें देव कांटाळता म्हणल्या उतरांनी सुवार्ता आंतरीक भ्रश्टाचारा विरोध वावुरचें आध्यात्मीक लोकायुक्ता तशें झळकता.